मातेवाचे सुवार्तेंत जेजूच्या रुपांतराची भोव स्पश्ट आनी साद्या उतरांनी आनी भोव मांडावळीन विणलेली काणी. सुरवेर आपल्या तेगां शिसांक दोंगरार आपोवन व्हरचो जेजू आनी आपल्या शिसां संगीन दोंगरार तावन सकला देंवचो जेजूस सुवार्ते पर्वताचें शिखर, कित्याक ह्या दोंगरार चडपा देंवपा मदें दोंगरा शिखरार जेजू रुपांतर जाल्लें घडीत विवरिलां. सुवार्तेंत दोंगर दैवीक उगडापणाचो जागो आनी अशें दोंगरा उल्लेखाक सरी जावन दोंगरार आज जोगतेपणी दैवीक उगडापण जावच्याक आमचें गुमान वचूंक जाय. विशेश करून दोंगरार शिसांनी पळयल्ल्या गजालींक म्हत्व दिलां, तेच परी दोंगरार शिसांनी आयकल्ल्या गजालींकी तितलेंच म्हत्व दिवचें पडटा. रुपांतर जाल्ल्या जेजू लागीं मोयजे आनी एलिया उलोवन आसलेले शीस देखतात. तक्षण सुवार्ता पेद्रून जेजू लागीं उलयल्लें कुशीक लोटून म्हणले परी कुपान तावन आयकूंक येवच्या वा उलोवच्या ताळ्याक आमचें गुमान व्हरता. दोंगरार आयकल्ल्या गजालीं पैकी हो म्हजो मोगाचो पूत, तो म्हाका मानवला, ताका तुमी आयका म्हणलो कुपांतलो ताळो परत दैवीक उगडापणूच आटापता. शिसांनी भियेवचें आनी धरणीर वंच शेवटुचें हो ताळो तांणी आयकल्ल्याचो रुपकार आनी तेच परी ह्या दैवीक उगडापणाक प्रतिक्रिया जावंक पावता. ह्या दैवीक उगडापणाचे काणयेक जोगती समाप्त म्हणले परी सुवार्तेगार आमचें गुमान जेजूनच सांगलेल्या उतरांक व्हरता. जेजू मनशा पुताक मेल्ल्यांतलो उठयसर तुमी पळयल्लें कोणाकच सांगिनाकात म्हणून शिसांक ताकीद दिवन सांगता. ह्या मुखांत्र आपल्या कश्टा मरणा जिवनपणांत आपली महिमा संपूर्ण जावची तांणी देखतच आपल्या रुपांतरांत अणभोग जाल्ले गजालीक साक्ष जावंक चड साध्य जातलें म्हूण जेजू शिकयता. रुपांतरांत निशेवची जेजूच्या कश्टां मरणा जिवनपणाची महिमा सुवार्तेगारान आमकां दिवचें आल्लेलुयाचें मीठ पळोवपूच सय.